फेब्री है ते आता सोलिता सापकोता धुयता आनी आज हांव सुंगटाची चिली ग्रेवी करता। हांव कितको करता तुमकां दाखयता। केलें फेब्री है ताजेर ताका मीठ घालता 1 स्पून मिक्स करता। तीन प्याव गेले 2 टमाट गेले 4 जिते मिरसांग गेले उसको लांब कातरपा जाय सगळें। तेल तापत दवरला आतां हांव पियाव घालता। आता मिरसांग घालता कातरलेली बरो फ्राय करता तो। तीन लसण बोई गेले आणि ते बारीक कातरले। लसूण घायले बरो टेस्ट येता। 1 स्पून हळदी पिठो इल्लें मीठ घालता चिमटी भर कितें सुंगटां लायलो आहा न्ही ताका लागून। आता हांव ती सुंगटां घालूं दिता उजरायलो न्ही। एक पियाव घेयला आणि 1 टमाट आणि 2 मिरसांगे पेस्ट करतले। तो पेस्ट केलो तो हांव घालता। एक 10 मिनिटां शिजयता शिजोवंक जाय न्ही तें। आता मग जालें गॅस हांव बंद करता शिजलें जालां। तुम्ही ट्राय करा मेरी रेसिपी।